मग अशा भावना आणि बहिणीनो, कार्मेल किरण कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांक मग असो येवकार मागता. आयच्या दिसाचो नियाळ आमी सुरू करचे पयलें देवाचो आशिर्वाद आमचेर, जे कोण हे देवाचे उतर आयकतात तांचेर आमी मागया. आनी ह्या वरवीं आमचें जिवीत चड आनी चड नवें जावं दी म्हण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. हो मुगाळ बापा, तुका आमी अर्घां दिता. हांव हो वेळ आमचे पसोत हांगासर तूं आसाय देखून तुजें उतर नियाळ करूंक मुखार सरता आसतना तुजें हाजीरपण आमकां खंडीत जावंक जाय. कित्याक तूं आमचें उगम आनी अंत्य, हर एक आमची कामां, आमची चिंतना, आमची उतरां हें सर तूं जाणाय. आनी तुजें उतर जेजू क्रिस्त आमचे संगी सदांच उलयता, आमची वाट तो व्हरता, आमी कितें करूंक जाय, कशें चलोवंक जाय म्हूण तो शिकयता. मोगाळा बापा, ह्या तुज्या उतरां वरवीं आमचें जिवीत नवें कर. हर एका काळार आमकां जगयत राव. आमी आळसायेन न्हिदोन पडल्ल्या वेळार तुजी सत्राय आमकां दी. उर्बेन जिवंक तूं आमकां आदार दी. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, फिरगजेंत, वैयक्तीक जिवितांत तुजें उतर संपूर्ण तरान तें घेवंक आनी आमच्या जिवितांत तें जिरोवंक आनी त्या प्रमाणें चलोवंक आमकां सदांच तुजो आदार दी. तुजें मार्गदर्शन आमकां फाव कर. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसाचें देवाचें उतर आमी आतां भक्तीपणी आयकुया. समात वा प्रमाणें जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 7 वळी 21-28. त्या वेळी जेजू आपल्या शिशांक म्हणटालो, म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राज्यांत तरी गासोना. मगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राज्यांत रिगतलो. सभार जण त्या दिसा म्हज्या लागीं म्हणटले, सोमिया सोमिया, तुजे नांवें आमी प्रवाद केला न्हय गे, तुजे नांवें आमी देवसर दवंडायल्यात न्हय, तुजे नांवें आमी आसर्या केल्यांत न्हय. तवळो हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना, खोटेपणाक लब्धल्ल्यानो म्हजे तावन पयस सरा. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळता तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुद्वंत मनशा बरें. पावस वतलो, आवर आयलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें, तरी तें कोसलोन पडोंक ना, कित्याक ताची बुन्याद खडपार घाल्ली. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण तीं पाळिना तो आपलें घर रेवेर बांदलेल्या एक हेड्डा परी. पावस वतलो, आवर सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसलोन पडलें. अशें सगळें सत्यान आसतलें. जेजून हीं उतरां उलोवन जाताना लोक ताची शिकोवण आयकून विस्मीत जालो, कित्याक तो अधिकार आसलेल्या मनशा बरें शिकयतलो, तांच्या शास्त्रां बरी शिकयनासलो. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, हें देवाचें उतर आमी आतां आयकत आसतना तुमच्या मदीं कितें सगळें गुलें म्हाका कळयतना, पूण म्हाका एक ड्रमॅटीक सीन थंयसर दिसली. एक नाटकीय दृश्य जेजू आमच्या मुखार दवरता. जेजू म्हणटा, एक दीस आमी सगळीं ताच्या मुखार वेतेले हांव आनी ताच्या मुखार वचोन आमी विचारतले हांव जेजूक, जेजू म्हजी वळख मेळ्ळी गी, म्हजी वळख मेळ्ळी गी, हांवें तुज्या नांवान कितें बरो केलां, तुज्या नांवान देंवसार दवंडयल्यात, तुज्या नांवान जायत्यांक बरें केलां, तुज्या नांवान हांवें आसर्यां केल्यांत, म्हजी वळख ना गे. आनी जेजूची जाप आमी आयकली. जेजू म्हणालो, हांव तुमकां वळखना, खोट्यापणाक लब्धल्ल्यानो. ही एक ड्रमॅटीक सीन, एक नाटकीय रितीन सुवर्तेकार थंयसर बरयता. पूण हाच्या फाटल्यान जेजूक एक विशय सांगूंक आसा, एक गंभीर विशय. जेजूचे पाटलावदार दोन रितीचे आसले, दोन वर्गाचे पाटलावदार. एक वर्ग जेजूचें उतर आयकून तें समजून
ते काळ जावन घेवन त्या परी जियेवचे खरे मनीस खरे पटलावदार. पूण आनी थोडे वर्गाचे आसले दुसऱ्या वर्गाचे ते जेजूचे मुखार आयकल्ले बरी करताले समजल्ले बरी करताले पाळचे बरी नटन करताले. म्हळ्यार हांगासर फाटलावना सुको सैला मात्र आसलो दोन वर्गाचे मनीस. एकलो म्हातारो इल्लोसो केप्पो आंगड पयसिल्ली एक फावटी यक्षगान पळोवंक गेलो. ओके यक्षगान पळोवंक गेलो आनी सगळी रात सकाळ पर्यंत बसलो. आनी यक्षगाना सकाळी पर्यंत आसतालें सगळी रात. सगळी रात बसोन सकाळी पर्यंत ताणें यक्षगान पळयलें. काय मागीर सकाळीं उठोन घरा आयलो. घरा घरच्यांनी विचारलें काय ताका कसो आहलो यक्षगाना. तो म्हणालो यक्षगान म्हणी बरो आहलो मो नाच बरो बारीक बरें आसले पूण भागवत एकशी उतर सांगना. ह्या केप्प्या कितें आयकतलें ताका तुगत कितें ताका आयकलें तोच जाणा. कांयच आयकूंक ना काल एक्शन मात्र कांय उलयना भागवता. हे जावन आसा दुसऱ्या वर्गाचे कित्याक एक्शन करचें मात्र पूण थंयसर नीज जावन स्पिरीत ना. नीज जावन कितें देवाचे उतार आसा जे थंयसर तें दिसना. म्हाका चनो हांगासर जेजू मुखार येता आसतना जेजू तांकां म्हणटा हांव तुमकां वळखना. हे मनीस म्हणटात हांवें तुज्या नांवान बरें केलां हांवें तुज्या नांवान आसर्यां केल्यांत हांवें तुज्या नांवान कितें कितें बरें बरें केलां. हो मनीस आपणाक कसो आपूण बरो म्हणटा जाल्यार जेजू ताका पळोवन म्हणटा खोटेपणाक लब्धल्या न्हू खोटेपणाक लब्धल्या न्हू. वय तुमी बरें केलां पूण ताची बुन्याद कसली बुन्याद खोटेपणाची आसा. खोटेपणाच्या बुन्यादीचेर तुमी बांदला आनी तुमी म्हणटात तुमी आसर हें केल्यांत. म्हाका चनो ह्या एका उतराचेर आमी नियाळ करया. आज सोमया तुज्या नांवें आमी आसर हें केल्यांत न्हय गे. आज आसर हें जातात गे आमचे मदें खंडी जावन जातात. आमी क्रिस्तांवां आज वर्ती आजापां करता. आमी वर्ती आजापां मस्त करता. तांती थोडी मात्र हांव तुमचे मुखार दवरतां. थोड्यांक हें इल्लेशें तिक्षें म्हूण लागूंक पुरो पूण ही हकीकत कित्याक देवाचें उतर आमकां जें कितें सत आसा तें आमच्या मुखार दवरता आनी तें नियाळ कितें आमी समाखरयेत तें करूंक आमकां उलो दिता. आमच्या क्रिस्तांव समाजांत आज आमच्या मंगळूर दियेसें जावंक पुरो उडपी दियेसें जावंक पुरो आनी भोंवतणीच्या दियेसेजांनी असलीं जायतीं आजापां आमचे क्रिस्तांवां करतात. कसलीं आजापां? पयलीं एक आजाप तुमच्या मुखार दवरचें जाल्यार बांदपाचें आजाप वा आमी म्हणयेत देवळाचें आजाप. थोड्या तेंपा आदीं एकलो याजक म्हणजे सरशें आयलो आनी म्हणालो आमी एक नोवेंच रिट्रीट सेंटर बांदूंक सुरू केला. म्हळें हांव एक बरी बरी गजाल कित्याक देवाचें उतर परगट जाता भोव बरें. आनी तो म्हणालो ल्हानशें न्ही व्हडलें बांदतां आमी मस्त व्हडलें बांदतां आनी खंडी जावन थंयसर जायतो लोक येतलो जायतले जायती आजापां थंयसर जातलीं. हांवें म्हळें भोव बरें कित्याक असल्या रिट्रीट सेंटर आसल्यार इल्लेशें लोकांक बरेंपण जाता जावं दी. बांदलें इनॉग्रेशन जालें पूण थोडे आसत्या पांत हांव न्हू त्या बांदपांत कितें उण कळयत ना हर एक संगतींक अडकळीस अडकळी येवंक सुरू जाल्यो. खंयचें कितें केल्यार अडकळीस अडकळी जावंक पुरो तें बिल्डिंगांत जावंक पुरो थंयसर आयिल्ल्या रितीर करूंक आयिल्ल्यांक रितीर दिवंक आयिल्ल्यांक कांय ना कांय एका रितीन कसले पुरो अडकळी एकले भलायकी पाड जाता वा खंयचें काम केल्यार सारके रितीन वसना जायते समस्ये. कित्याक गे मुखार वसना इन्स्टिट्युशन मुखार वसना म्हणून ताका भोगलें आनी ताणें चिंतून सुरू केलें कित्याक अशें जाता कित्याक खंयसर सूख जाल्या. आनी एक दीस तो चिंतून आसतना ताका एक संगत मतयेक गेली. देवाचें उतर वाचतना एक संगताच्या मतयेक गेली कोण आतां हांवें पयशे घेतले. हे रिट्रीट सेंटर इतलें व्हडलें बांदूंक पॉश रिट्रीट सेंटर बांदूंक एका व्हडल्या मनशाचे स्पॉन्सर काण गेल्ले खंय ताणें आनी चिंतूंक पडलो ताणें पयशे कशे दिले ताणें तितले स्पॉन्सर केले व्हडल्या म्हणटार पूण कशे केले. आनी त्या विशयान तो खबर करतना ताका कळ्ळें ह्या मनशाचो धंदो वेगळोसो आसलो. ह्या मनशान ताच्या गांवाचे पयशे दिल्ले न्ही
मगर ताणें कोणाकोणाचे रक्ताचे पैशे दिल्ले, कोणाकोणाचे गामाचे पैशे दिल्ले, कोणाकोणाचे दुखाचे पैशे दिल्ले, आनी हें दुखाच्या फावंडेशनार बांदिल्लें हें बांदप उरत गे मोगाच्या भयणीनो. दाविदाक सर्वेस्परान कितें सांगलें? दावीद म्हणलो म्हज्या लागीं आतां सगळें आसा, म्हाका रावंक रावळेर आसा, आनी म्हज्या लागीं थांक आसा, बोळ आसा, कामाचे जण आसात, हांव आतां सर्वेस्पराक एक देवाळ बांदतां. सर्वेस्पर म्हणलो तूं कोण, तूं कोण म्हाका देवाळ बांदूंक? कित्याक कित्याक म्हळ्यार दाविदाचे हात रक्तान बुडुल्ले, दाविदाचे हात रक्तान बुडुल्ले, जायतीं झुजां ताणें केल्लीं, जायत्या निरापराध्यांचो जीव ताणें काडिल्लो, आनी ह्या वरवीं जायती आस्त बदीक ताणें केल्लें वय, जायती संगतींनी तो बरो आसलो वय, पूण सर्वेस्पर ताचो तिरस्कार करता आनी म्हणटा तूं हें म्हाका देवाळ बांदचें नाका, कित्याक तुजे हात मेळ्ळे आसात, ह्या फावंडेशनाचेर बुन्यादीचेर म्हजें बांदप वा म्हजें देवाळ तुवें बांदचें नाका, बघा तुजो पूत बांदून दी. मगाचे न्हो आज आमच्या देवळांची गजाल अशीच आसा, आमच्या देवळाची गजाल अशीच आसा, आमी आमची देवळां व्हडली व्हडली बांदल्यांत आनी आमी इतलें प्रोजेक्ट करता गे, आमी एक आजाप केलें, आमच्या फिरगजेचें व्हडलें आजाप कितें म्हळ्यार आमी बांदिल्ली ही गर्ज कितली व्हडली आनी विस्तार मजबूत कितली बरी सोबीत. पूण ताच्या फाटल्यान ती एक बिल्डींग उबारी जी जाल्यार ताच्या फाटल्यान कितें सगळ्यो संगती घडल्यात, काळोखाच्यो सोंपत्यो कितल्यो गुवल्यात, एकामेकाक कितें सगळें जालां तें केल्ल्यांक मात्र कळीत. पूण लोकांक पळयत आसतना ही गर्ज मजबूत जाल्या, बरी जाला, हें व्हडलें आजाप. मोगाच्या भावा आनी भयणी, त्या जाग्यार भक्तीपण उदेवंक साद्य आसा गी, त्या फिरगजेंत देवाचें वतर कितल्या मापान तें लोक घेवंक साद्य जायत, त्या फिरगजे थावन कितलें देव पण येवंक साद्य जायत. कित्याक बुन्यादस खोटेपणाचेर बांदून हाडल्या जावंक पुरो, सगळ्यांनी तशें जाता म्हणून न्ही, थोड्या सक्तींनी जाता. दुसरें आजाप आमी करचें कितें म्हळ्यार हें व्हरतें आजाप, मिसांवाचें आजाप, मिसांवाचें आजाप कितें हें? आमी हर एक वर्सा आमच्या फिरगजे धांवन जायतो दोडू एकठांय करता, मिसांवाच्या आयताराक म्हणून जायतो दोडू एकठांय करता, आनी हो एकठांय करून आमी पयशिल्ल्या एका गांवाक आफ्रिकाक जावंक पुरो आनी खंय जावंक पुरो आमचें मिसांव आसा थंयसर आमी धरतांव म्हणून आमी फाती येता, जायतो पयसो. पूण कितें जाता, कितें जाता आमकां एका लेकार ह्यो एक आमचें इंटरनॅशनल मिसांवाचो मोग हो, इंटरनॅशनल मिसांवाचो मोग. पूण आमच्याच फिरगजेंत एक दोन कुटुंबां एक दोन घरां पडोंक जाल्यांत पांकें सोमाना, थंयसर पोंवता, तांकां रावंक जायना. पूण तांकां आपणी खंडी जावन इतलें कलेक्शन करूंक त्या फिरगजेक साथ दिना. पूण इंटरनॅशनल मिसांवाक जायत्या मापान दोड वकटो करूंक कळीत आसा, कित्याक कोण पळय खंयची फिरगज चड एमावंट कलेक्ट करता तांकां अवॉर्डय आसा, तसली वेवस्थाय आमच्या मतें आसा. हें एक मिसांव आमचें व्हडलें आजाप. मोगाच्या भावन आनी भयणीन आमकां लज दिसा जी हांगासर, कित्याक म्हळ्यार आफ्रिकाक आमी इतले मिसांव म्हणून पयशे कलेक्ट करता जाल्यार आमच्या फिरगजेंत आसच्या त्या दुबळ्या कुटुंबांच्या त्या घरांक पडोंक जाल्ल्या घरांक एक रिपेर करचे वेवस्था आमचे थंय ना जाल्यार बायलो लोक पळोवन आमकां आसतलो. तें रिपेर करूंक ह्युमॅनिटी ट्रस्टाचे रोशान तसले तरणाटे मुखार येचे गे, आमच्या फिरगजेंत साद्य ना गे. वा इज्रायलांत तितले वर्सां तांणी काम केल्लें ते पंगड बांदून हांगासर येवन थांनी इज्रायल जावन हांगा येवन आमच्या कुटुंबाच्यांक आमच्या फिरगजेंतल्या त्या दुबळ्या कुटुंबांक हॅल्प करचे गे. म्हळ्यार ही आमचें मिसांव, ही आमची बुन्याद, ही आमचें व्हडलें आजाप. तिसऱ्यान आनी एक आजाप तुमच्या मुखार दवरता, बंगल्याचें आजाप, बंगल्याचें आजाप, बंगले. आज व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदतात, व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदता आमी, आनी कितलो व्हडलो तो बंगलो जाल्यारय निमाणें त्या मनशाच्या जिवितांत कितें सगळें घडटा तो मात्र जाणा. एकलो म्हाका वळखीचो ताणें माळयां वयर माळयां बांदुनूच गेलो, व्हडलें बांदप ताणें बांदलें, बांदुनूच गेलो. पूण निजायकी पळोवंक गेल्यार ताची आवय कितें आसा, ताची आवय कितें आसा, हाची आवय तांच्याच पुर्वजांच्या त्या एका जाग्यार एक ल्हानशा घरांत ती आसा, एक सुरी आसा.
हो मनीस तिका पळोवंक बिलकूल वचना आनी ती ती चिंतल्याक की तें ल्हानशें काम करना तिचें दिसभर तो वावर करना जेवता ती चिंतल्याक एक सुरी रावता पूण हो मनीस हाची फ्लॅटां सोडोनूच आसा थंय हाचो सुभाव आनी एकलो तो इतलो दुबळो की ताच्या भुरग्यांच्या शिकपाक खंयच्या एक देवस्थानाच्या खंयच्या समितीच्यांनी तांकां इस्कॉलाची फीज भरूंक पयशे दिवचे पळया बंगल्याचें आजाप हें आमच्या क्रिस्तांव मदें घडचें बंगल्याचें आजाप आपणाच्यांक जागो ना पूण आपूण मात्र सगळें बांदता म्हजे बुन्याद व्हडली म्हजें हें व्हडलें आजाप आनी एक आजाप आसा तुमच्या मुखार दवरता मगाचें नांव काजाराचें आजाप काजाराचें आजाप एक विशेश रितीचें एक आमचें एक संभ्रम जायत्या ह्या दिसांनी सोलोन आसात आमची मैदानां कितलीं व्हडलीं आसात की तितलें व्हडल्या मैदानार काजारां चलतात ओपन बार चलता जावंक पुरो कुंभघराक जाल्यार ओपन बार चलता आनी ताचे सांगता डॅकोरेशनाक म्हणून कोलकत्ता तावन गी बँगलोर तावन एक टिमूच येता तितलें मात्र न्ही एंटरटेनमेंट करूंक मनोरंजन दिवंक रश्याची चेडवां येतात जेजू आनी कितें म्हणून सोना जेजू कितें म्हणून सोना ही आमची बुन्याद ही आमची आजा पांयची मोगाच्या भावा आनी भयणी त्या देखून जेजू म्हणटा खोटेपणाक लब्दल्ल्या न्हू तुमची बुन्याद खंय आसा पळया तुमची बुन्याद खंयच्यांत आसा पळया तुमची बुन्यादच खोट्यापणांत आसा जाल्यार तुमी कशें बांदूंक शकतल्यात कशें तुमचें जिवीत उर्जीत जातलें कशें तुमचें जिवीत बरें जातलें आनी हें काजार मोगाच्या भावांनी भयणी इतलें खर्च करून काजार जाल्लें कितें जाता मागीर एकलो ऑस्ट्रेलियांत आसता आनी एकलें आनी खंय इंडियांत आसता वा आनी खंय आसता वा कितें मनस्ताप जावन मनस्ताप जावन तांच्या घराणी आसता आनी हांगासर काजार आखेर जालो मोगाच्या भावांनी भयणी हें जिनयेचें बांदप म्हणटा आसतना ह्या जिनयेच्या बांदपाक सारकी बुन्याद जायचे खोट्यापणाची बुन्याद न्ही खोट्यापणाची बुन्याद घालना आमी वाजप केलें म्हूण दाखयल्यार लोकांक माकड करीत पूण देवाक न्ही कित्याक देव आमचें एक्शन पळयना बगार देव आमचें काळीज पळयता आमचें इंटेन्शन पळयता म्हजो इरादो कितें तें पळयता आनी त्या देखून आज जेजू आमकां गंभीरपणे ह्या विशयान चिंतूंक उलो दिता आनी म्हणटा खोटेपणाक लब्दल्लें न्हू तुमचें घर तुमचें जिवीत खडपार बांदून हाडा खडपार बांदून हाडा जर तर तुमचें जिवीत रेवेच्या बुन्यादीचेर आसा जाल्यार खंडी जावन वादळ मारतना तुमी तिरासणेन रावंक सोदचे नात कित्याक असोली पुरा आजापा केल्ली हांवें सांगली असोली पुरा आजापा पूण कोण दाखयल्यात तांच्या जिवितांत आज काळोख आसा कित्याक हे मनीस आज एक सुरे जाल्यात ना समाधान जियेतात तांचे थंय पिडेचें वादळ आयलां कश्टांचें वादळ आयलां निराशपणाचें वादळ आयलां एक सुरपणाचें वादळ आयलां कोणूच तांच्या लागीं वचना आनी ह्या वादळाक संपडून ती नास जावन वेतात पूण जो कोण देवाच्या उतराचेर आपणाचें बुन्याद आपणाच्या जिविताची बुन्याद बांदता तो मनीस कसलें वादळ आयल्यार तो घट्ट रावता तिरासनेन रावता कित्याक देवाचें उतर ताचें बळ देवस ताचें बळ देवस ताची भद्रती आनी तो भावार्थाचें हृद्या खवाची न्हेसोन रावता हातांत ताच्या देवाचें उतर आसा विश्वासाचें शिरस्त्राण आसा तिरासणाचें मोचे ताणें घाल्यात आनी असले रितीन ताचें जिवीत इतलें घट जाता की खंयच्या कश्टांकी तो हालना कितें कश्ट आयल्यार हालना कित्याक ताची बुन्याद देवाचें उतर जेजू क्रिस्त ताची बुन्याद तर मगाच्या बाबा आनी भयणी आमी उतर आयकल्लें बरें करचें न्ही उतर समजल्लें बरें करचें न्ही आनी उतर पाळचें बरी नटन करचें न्ही तें आयकून सोडचें न्ही मगर जेजू म्हणटा म्हजें उतर आयकता आनी पाळता तो मनीस भागी आनी आमी निमाण्या दिसा जेजूक भेटता आसतना जेजूक आमी विसारचें म्हणून ना म्हजी वळख मेळ्ळी गी म्हजी वळख मेळ्ळी म्हण विसारची गरज ना कित्याक तो म्हणटलो ये विश्वासी साकरा भितर सर म्हज्या बापाच्या जेवणाक तूं भितर सर कित्याक तूं विश्वासी रावलोय देवाचें उतर तुवें पाळलें जेजू क्रिस्ताक तुज्या जिविताची बुन्याद तुवें केली आनी त्या देखून विश्वासीपणान तिरासणेन तूं जियेलाय देखून तूं सर्गेच्या बापाच्या जेवणांत भितर सर हें भाग तुका आनी म्हाका खंडी जावन जायचें तें मेळ्ळां जें म्हणून जेजू हें एक दृश्टांत आज आमकां आमच्या मुखार दवरता मगाच्या भाव आनी भयणी की हें उतर आमी काळजांत घेवया जावंक पुरो आमच्या ह्या सगळ्या हांवें सांगल्या ह्या जिवितांत
वैयक्तीक जाऊं दे, कुटुंबाचे जाऊं दे, वाड्याचे जाऊं दे, फिरगजीचे जाऊं दे, चिंतया आमी हर एक योजन मांडतना चिंतया, हर एक योजन मांडतना जे योजन कोणा मनसर पावत दुबल्या धाकट्यांक पावता गी, सगळ्यांक पावता गी, ऑल इन्क्लुसीव गी वा एक्सक्लुसीव म्हाका मात्र गी, हें सगळें समजोन देवाच्या उतराचेर आमी हर एक आमचे जिविताचे पावंडे बांदया. आनी ह्या वरवीं जेजूक मनवल्लीची न्ही जियेत आसतना तसो जेजू ताका जाय तसलो प्रतिफळ आमकां खंडीत जावन दितलो. कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलार आमचे सर्व व्हिडियो पळोवंक तुमकां जाय जाल्यार सबस्क्रायब करा. जर तुमी आजून सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब करा. तशेंच बेल आयकन क्लिक करा. कित्याक म्हळ्यार बेल आयकन तुमी क्लिक केल्यार सर्व आमचे अपडेट्स तुमकां त्याच घडये पावतले.